बिचोली तालुका भंडारी समाजाची ही बैठक राजेश कालांगुड़कर यांच्या निवासस्थानी आता निश्चित झाली असा। विषय असलो की शैक्षणिक क्षेत्रान जे 10वी आणि 12वी भुरगे 80% जे मार्क घेऊन जे पास झाल्या त्यांचं एक लहानसो सत्कार करपाचे टिचोली तालुका भंडारी समाजाचे समितीन ठरवले असा। आयज आम्ही खूप दिस झाले ही जी आम्ही मिटींग घेऊपाचे ठरवले जे कोविड जो हो जो व्हायरस जो सगळीकडे पसरलेलो असा त्याका लागून काही कारणास्तव आमकां हे फुडें फुडें धुकलचें पडलें आणि आयज आम्ही काल पर ठरवले आणि आयज जी आम्ही हांगा बैठक जी हांगा आयोजन आता केल्लें आसा आणि तुमकां जे सविस्तर कितें आसा सगळे जी माहिती तो आमचो राजेश कालांगुडकर जे शिक्षण क्षेत्रान भरीव कार्य केल्लें आसा हांगा ते तुमकां आतां सांगतले। मागीर हांगा आमचो केदार आसा शिरगांवकर मागीर मनोज गाडी आसा बाकीचे इतर आमचे सगळे वांगडी आसा आणि इतले आमकां चड जाणांक हांगा येवंक मेळूंक ना तरी सुद्दां ल्हानशी आमी बैठक हांगा घेतल्या। फुडलें कितें आसा ते आमचो राजेश कालांगुडकर तुमकां सांगतलो। आयज आमी ही खूब दिसांनी बिचोली तालुका भंडारी समाजाची बैठक आयज आमी हांगासर आयोजीत केल्ली आनी आयजूच नवीन SOP जो पब्लीश जाल्लो आसा त्या SOP प्रमाणे आमी बेगींतल्या बेगीन जे 10वेचे आनी जे 12वेचे भुरगे ह्या वर्सा उत्तीर्ण जाल्ले आसा आनी बरे गूण घेवन उत्तीर्ण जाल्ले आसा त्या भुरग्यांचो सत्कार करप तेंच्यांनी जे परिक्षेक आपले जे प्राविण्य दाखयल्ले आसा त्या भुरग्यांचे भुरग्यांचो सत्कार करप असो हो एक विशय घेवन आयची ही सभा आयोजीत केल्ली। त्या प्रमाणे ह्याच म्हयन्यान सप्टेंबर म्हयन्यान बेगींतल्या बेगीन हो कार्यक्रम जातलो आनी त्याच बरोबर बिचोली तालुक्याच्या सगळ्या भंडारी समाजातल्या लोकांक सगळ्या भंडारी समाजातल्या नेत्यांक बरोबर घेवन भंडारी समाजाचे जी नवीन पिढी आसा जी फुडली पिढी आसा ते फुडले पिढयेक फुडें कशें हाडप ते फुडले पिढयेचो उत्कर्ष कसो करप ह्या विशयांचेरूय आयज बऱ्यापैकी हांगासर चर्चा जाल्ली आसा। त्याच बरोबर ज्यो शिक्षण क्षेत्रान आनी मुख्य करून जेंका जॉब मेळपाक लागून ज्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसतात ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो एग्जाम्स आसता जेणे करून ज्यो एंट्रन्स एग्जाम आसता परिक्षांनी आनी कॉलेजांनी एडमिशनान घेवपाक लागून त्या एग्जामींनी भुरग्यांक तयार करप आनी त्या भुरग्यांनी तितून प्राविण्य दाखोवन भंडारी समाजाचे जे आमचे भुरगे आसात आमचे जे विद्यार्थी आसात आनी ज्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळपाच्यो आसात त्या भुरग्यांक तयार करून खंयसरूच वशिल्ल्या शिवाय नोकरी कश्यो मेळूंक शकतल्यो हाका लागून प्रयत्न भंडारी समाजाचो नक्की आसतलो आनी बिचोली तालुका जे समितीचे सभासद आसात तेंचो मुख्य करून हो प्रयत्न आसतलो। तितून जे एक्सपर्ट आसात तेंकां इनवॉल्व करून भुरग्यांक तयार करप जेणे करून शिक्षण क्षेत्रान आनी नोकरीच्या संदर्भान तेंचे बरे फुडें वचून ते स्वताहून नोकरी कशें मेळूंक शकतले हाका लागून तयारी करप हो मुख्य हेतू आयच्या सभेन आमी डिस्कस केलो आनी ह्या विशय घेवन आमी फुडें आमची ही वाटचाल चालू आसतली।